राज्यान चोरयेच्या प्रकरणांनी बरोच नेट धरला. दिसा उजवाडा चोर घरां फोडपाक लागल्यात. पाटे बाळी अशीच एक घडणूक घडली. इनासियो फर्नांडिसाच्या घरांत आयज चोरी झाली. घराचे नळे काढून चोर घरांत घुसले. 6 लाखाचे भांगर आणि 15,000 चोरांच्या हाताक लागले. आता तुम्ही जाणात की चोरयो ह्यो जायत असतात. चोरयांची कमी जावपाची हे म्हणते जायना. आणि तुम्ही जाणात बेतलवाटी झाली, मडगाव झाली, जायतीश्यो चोरी असतात. ह्यो आता ह्या हेजेर जावपाक लागले कडेन. आणि असं चोरी जी असा ही पाटे बाळ्ळे हांगा इनासियो फर्नांडीस म्हणटा घरां झाली. आणि ह्या चोरांनी फाटल्यान नळे काढले आणि फाटली दार देवले आणि फाटली दारा खिळ काढून हेणी जे आलमारे भितर लावून दवरलेले जे भांगर असा हे भांगर सगळे चोरून गेले. हे जे इनासियो म्हणटगे घर असा त्या घरांत चोरी जावन हे सगळे व्हेले कडेन आसा. त्याच बरोबर 15,000 कॅश आणि टोटल गोल्डाची जी रेट असा ही जवळजवळ 5.5 ते 6 लाखां वयर असा. आणि ही व्हरतर एक रातची न्हिदले कडेन सकाळ फुडें न्हिदले कडेन आसतना ही चोरी जाली. आणि रोखडी तेणी सकाळ फुडें उठतरी कळटरेक तेणी कुंकळे पुलिसांक कंप्लेन केली. पुलीस येवन हांगा आजुनी तेंचे सर्च ऑपरेशन जे आसा हे चालू आसा. ते आतां सगळी CCTV पळयतात. एक CCTV दोग जाण जे आसा ते देंवतात रातचे 3:30 सुमार आनी ते येतात ते मेळ्ळे कडेन आसा. आतां जे कुंकळे पुलिसा फुडें एक चॅलेंज आसा की ही कशी डिटेक्ट करपाची बेगीच्या बेगीन ह्या चोरीचो सूक्ष्म पावचो आनी पेट्रोलिंग वाडोवचे म्हण स्थानिक लोक जे आसा हेणे मागले कडेन आसा. आमगे सकाळ मॉर्निंग मिड नायट अराउंड 3:30 तेन्ना जालो. आम न्हिदोन आसतो घेवन आसली आरू. सो ते आमगे माय सकाळ उठोल पळय 5:30 तेन्ना ती आमकां फाटली देर ओपन मेळ्ळे. फाटली देर ओपन मेळ्ळे मागीर मायन भायर वसोन पळयली जाल्यार मुगे सगळी स्लिंग बॅग आसलोली, हँडबॅग आसलो, ती सगळीं भायर आसलोली आनी सगळे उस्तिलो आसलोले. सो ते मायन मागीर म्हाका उठोवपाक आयली. न्हिदलो आसलो तेणी म्हाका उठोवन वयली. भायर वचपाक गेल्यार मुगे सगळीं बॅगां उस्तिलो आसलोली आनी मुगे गोल्ड ना जाले आनी कॅश 15,000 कॅश आसलोले बसा. सो ते कॅश ना आनी मुगे गळ्यांतले ना. गळ्यांतले आनी 2 कांकणां, 1 ब्रेसलेट आनी मुगे बाबागे चेन ते ना. आनी एक कानांत पेर आसलोलो, तो आनी कान दवरलोलो आनी 2 रिंग मुगेली फिंगरी. हे इतले वस्त मुगे ना जाले. प्लस थोडी कॅश 15,000 अशे कॅश आसलोले. अंदाज कितले जातात भांगराचे पैसे? भांगराचो अराउंड जातोले 5 लाख अशे जातोले. कित्याक मुगे दोनी कांकणां बी म्हळ्यार म्हाका टोटल आतां पासून हे केले जाल्यार म्हाका 2 लाख वयर मेळटले मुगे बँकर्स म्हळ्यार दोनी. सो पुलीस कंप्लेन केली? पुलीस कंप्लेन तेन्ना मागीर फोन करून आपयले अराउंड 6 o'clock बिफोर 6 टायम पुलीस येयले. सगळे जाले उपरांत मागीर आनी पुलीस येवन इन्वेस्टिगेशन. कितें CCTV फुटेजी बी कितें मेळ्ळा? CCTV फुटेज म्हळ्यार 3 ते 12 CCTV फुटेजीचे मेळ्ळा. तेगे मुखल्यांच्यान कोण स्प्लेंडर घेवन बायक टर्न मारून गेलो तो मेळ्ळा. म्हळ्यार तो इश्ट देंवलो आनी मागीर कितें कांय कोण ना सगळे आजून कांय खबर ना. हे चोरये म्हळ्यार आतां आमगे गांवांत अशें करून चोरी केन्ना जायनासल्यो. पळय हे फस्ट टायम हो इन्सिडेंट घडला आनी हेजे नंतर हे अशें घडपाक जायना. पेट्रोलिंग मात्शें पुलिसान हे वाडोवपाक जाय. पेट्रोलिंग करपाक जाय? पेट्रोलिंग करपाक जाय. म्हणटा हांगा खंय तरी पेट्रोलिंग कमी आसा. कमी आसा ताका मात्शें पुलिसान मात्शें एक्शन घेवपाचें. हेजे बाळ्ळी फाट्या म्हळ्यार हेजे पयली केन्नाय जालो ना. म्हाका दिसता हे फस्ट टायम जाला. आनीक बाळ्ळी 4 रस्त्यार 4 दीस पयली जाल्ली. हांवें आयकल त्या भशेन आय थिंक आमगे ब्रह्मदेवा पेडा कडेन थंयचेय कितें तरी दिवली बी व्हेल्यात. म्हणटा हे आतां स्टार्ट जाला सद्याक ह्या बाजून. तेन्ना पुलिसांनी पेट्रोलिंग करचें जावं रेल्वे स्टेशन चॅक करचें जावं हे जे मायग्रंट्स आसात जे आतां काम करतात तेंकां सगळ्यांक चॅक करचें आनी खंय रावतात तेंचें वेरिफिकेशन करपाचें अत्यंत गरज आसा. आनी हे अशी चोरी जावपाक ह्यो वाडपाक जायना हे जाता तितली पुलिसांनी कंट्रोल करपाक जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.